बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. खाळा नासतना मागा हरी एका घडीत आणि देवाक अर्गां दिया. तेसलोनिका घरां बरयलें पयलें पत्र आवस्वर 5 वोळ 17 आणि 18. तर मोगाच्या न्हू आमी पोपोई सक्रामेंतांत जेजूक स्वागत करया आणि खाळा नासतना मागया हरी एका घडीत आणि देवाक अर्गां आणि होकलाप दिवया. गावयान तें गीत आराधनाचें आमच्या कंताराच्या बुकांत पान नंबर 23 20 आणि 3 कंतार नंबर A8 म्हज्या देवा तूं सर्व बरो. म्हज्या देवा तूं सर्व बरो. रसार म्हजो धनी कर. सगळ्या काळजां मोग तुजो हांवें सदां करूंक फावो. मोगाक देवा तुज्या लागतां काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागतां काळीज म्हजें तुका दिता. कितलो मोग म्हजो केलोय म्हाका रचलोय म्हाका पोसलोय. हरएक म्हजो आपरास सोंसलोय. येमोडांतलो येदोळ राखलोय. मोगाक देवा तुज्या लागतां काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागतां काळीज म्हजें तुका दिता. दैवी काकुतीचें दर्शन घेवया. जशें सांत मारिया फौस्तिना कोवाल्स्की जेजूच्या दैवी काकुतीचें दर्शन जालें. जेजू थंयसर आपल्या उक्ते जाल्ल्या कडवळ्याच्या गायांतावन रगत आनी उदक सगळ्या मनशा कुळाचेर वाळशें करता. देवाची काकूत देवाची दया देवाचे आशिर्वाद देवाचो मोग निरंतरी आमचेर वाळटा. तें दर्शन आमी घेवया. कोर्सायल्ल्या जेजू थंय देवान दाखयलो तो मोग नियाळ करया आनी आमी गावया. तुज्या रक्तान तुज्या मासान म्हाका पस्ताय व्हडा मोगान. तुज्या रक्तान तुज्या मासान म्हाका पोसताय व्हडा मोगान. म्हजे खातीर खुर्सार मेलोय. सर्गा दायजी
तेसलोनिकांकारांक बरयल्लें पयलें पत्र आवस्वर 5 ओळ 16, 17 आनी 18 कितें म्हणटा सदांच खुशाली जाया काळा नासतना मागा आनी हर एका घडितांनी देवाक अर्गां दिया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सदांच खुशाली जाया सदांच खुशाली जाया काळा नासतना मागा नासतना मागा हर एका घडितांनी हर एका घडितांनी देवाक अर्गां आनी होगलाप दिया अर्गां आनी होगलाप भोव दिया. पवित्र सक्रामेंताचेर दिश्ट घाला मोगाचें न्हू थंयसर जेजू तुमकां म्हणटा म्हाका म्हणटा खुशाली जायची म्हण देखून आमच्या तोंडार एक हांसो येवं दी आमच्या काळजांत हांव खुशाली आमी जावया कितलेंय दूख आसूं दी कितलीय दुखी आसूं दी कितली पिडा शिडा तातवार आसूं दी समस्या आसूं दी सोमया तें खुशाली जाया म्हणा सदांच खुशाली जाया सदांच खुशाली जाया काळा नासतना मागा काळा नासतना मागा हर एका घडितांनी देवाक अर्गां दिया घडितांनी देवाक अर्गां दिया. हालेलुया हालेलुया. मोगाचें कशें सदांच खुशाली जावचें जायते कश्ट आसात जायते समस्या आसात जायती पिडा शिडा आसा जायते दुखी आसात सगळ्या संवसारार वातावरणांतच जायते समस्या आसात तशें तर कशें सदांच खुशाली जावचें देखून सर्वेस्पर देव मुंदरसून पळयत पुस्तकान म्हणटा काळा नासतना मागा सदांच खुशाली जायची जाल्यार म्हाका न्हू आमी काळा नासतना मागा जाय मागचें म्हळ्यार केवल म्हाका जाय म्हणून हांवें विसारचें न्ही म्हाका बरी भलायकी दी म्हजी कॅन्सर पिडा कर म्हजी कॅन्सर पिडा गूण कर या म्हजें रीण फारीक कर म्हाका कृपा दी म्हजें रीण फारीक कर म्हणजे जेजू कडेन परतून परतून मागल्यार उपरांत म्हाका आमकां पुरो जाता आमकांच बेसाराय जाता आमकां आळसाय जाता सांबाळ येतात न्हीद येता देखून देवाचें उतर मुंदरसून म्हणटा हर एका घडितांनी देवाक अर्गां दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हर एका घडितांनी कित्याक हर एका घडितांत देवाची मांडवळ आसा देवाची येवजण आसा समयाच्या हजरपणांत आमी येता आसतना देवाची मांडवळ देवाची येवजण आमी जाणा जायची तेन्ना आमी सदांच खुशाली जाता कळा नासतना मागता आमच्या भोंवतणी सोलवणी आनी तातवार कश्ट संकश्ट पिडा शिडा झुजां झगडीं मनस्ताप सोरपण एकामेका लुटचें फसोवचें मोस करचो दोगो दिवचो आनी मनशांनी देवातावन पयसुवेचें पळयतना सयत देवाची येवजण आसा देवाची येवजण आसा देवाची खुशी आसा ती पंथा पावता म्हणून भावार्थान विस्वासान आमी पाती येवचें अशें पातयेचें जाल्यार मोगाचें न्हू आमचें मागणें म्हळ्यार आमी सोमया तें एकवटचें आयची सांतीण सांत मारिया फावस्तिना कोवाल्स्की होसो संदेश आमकां दिता तिच्या जिवितांत तिणें आपणाक संपूर्ण तरान देवाक समर्पण दिलें देखून दैवीक काकुतीचें दर्शन तिका जालें दैवीक काकुतीच्या मोगांत ती जियेली दैवीक काकुतीचें भक्तीपण सगळ्या संवसारार विस्तारावंक ती कारण जाली तिणें तिचें काळीज समयाक भेटोवन दिलें आमी आमचें जिवीत समयाक भेटोवन दिवन समयाक अर्गां आनी होगलाप दिवन मोगाच्यान आमी जियेत आसतना सोमी आमकां केदां व्हडल्या वाऱ्या वादळान जाल्यार तो आमकां निवारतलो हर एक आमची पिडा शिडा गूण करतलो हर एक आमचे समस्ये परिहार करतलो हर एका तातवारांतलें आमकां निवारतलो होय आयचो हो दीस सोमयान म्हजे तुजेर आशिर्वाद घालचो देखून संतोशान आनंदान आमी गावया आमच्या कंताराच्या बुकांत आसा कंतार नंबर B55 पेज नंबर 65 B50 पान नंबर 60 जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव फक्त तुका म्हजे काळजाता जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव सगळे म्हजे तुजें दरबार जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव फक्त तुका म्हजे काळजाता जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव सगळे म्हजे तुजें सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूंक नातले वादळ हुटुल्ले शिसा सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूंक नातले वादळ हुटुल्ले उण्या पावाडत्याक तुवें वासयले जेजू म्हाका तुजेर भरवसो उण्या पावाडत्याक तुवें वासयले जेजू म्हाका तुजेर भरवसो
देऊन राव उक्ते तुका मुझे काळजादा जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार सैत देवसारा तोकाच नाडतना जेजू तुवें जिखून दाखयले सैत देवसारा तुकाच नाडतना जेजू तुवें जिखून दाखयले मुजेर पातकांची मोडां मांडतना जेजू म्हाका तुजेर भरवसो मुजेर पातकांची मोडां मांडतना जेजू म्हाका तुजेर भरवसो जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्ते तुका म्हजें काळजादा जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्ते तुका म्हजें काळजादा जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार चलय म्हजेर तुजें दरबार चलय म्हजेर तुजें दरबार हालेलुया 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 चलय म्हजेर तुजें दरबार चलय म्हजेर तुजो अधिकार चलय म्हजेर तुजी पदवी चलय म्हजेर तुजी महिमा तुजो अधिकार तुजें नियंत्रण स्वामी हांव म्हजें जिवीत तुका समर्पण दिता संपूर्ण तरान समर्पण दिता स्वामी हांव म्हजें जिवीत तुजें कर घे म्हज्या जिविताचो धनी जा म्हज्या जिविताचो स्वामी जा म्हज्या जिविताचो मालक जा म्हजें सगळें जिवीत तुज्या आशिर्वादांनी भर तुज्या बेसावांनी भर तुज्या कुरपे जरीन वता उजवाडाच्या पवित्रपणाच्या भाग्यवंतपणाच्या वाटेन चले हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड चलय म्हजेर तुजें दरबार सोम्यान म्हज्या जिवितांत तुज्या जिवितांत दरबार चलयचे जाल्यार आमी कितें करीत थंयसर रोमाकारां बरल्या पत्रांत 12व्या वसरांत पयल्या वडीर देवाचें उतर आमचे लागीं अशें उलयता रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 तर भावानो भयणीनो देवान आमचे वयर दाखयल्ल्या व्हड काकुळतीचो उगडास काडन हांव तुमच्या लागीं प्रार्थितां ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिसय हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा तर भावां भयणीनो देवान आमचे वयर दाखयले त्या व्हड काकुळतीचो उगडास काडन हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां देवाक मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिसय हें जावं दी तुमचें आत्मीक बलिदान म्हाका जनांत जायते संगती आसात एक देवान आमचे वयर दाखयल्ले दैवीक काकुतीचो उडास करीस आज सांत मारिया फाउस्टिना कोवल्स्कीचें फेस्त आमी आचरिता ती 1905 इसवेन जल्माली 1905 आनी ती 130 इसवेंत मरण पावली 1938 म्हणजे ती केवळ 30 आनी 3 वर्सांच वाचली जेजू ह्या संवसारांत 30 आनी 3 वर्सांच जियेलो तरी तितल्या ल्हान प्रायरच ती वर्ती सांतीन भाग्यवंत जाली कित्याक तिचें जिवीत ल्हान प्रायरस तेणें देवाक समर्पण दिलें 14 वर्सांच्या प्रायरस ती घर खात्याचें काम करून तिणें सुरू केलें आवय बापायक कुमो करच्या खातीर आमच्या मदें जायतीं जाणां आसा न्ही घर खात्याचें काम केलीं घराचें काम केलीं दुसऱ्यांच्या घरा कुली काम केलीं आनी तांकां ही एक पात्रोन जावन आसा तांकां एक संरक्षण सांत फाउस्टिना जावन आसा आनी उपरांत ती कॉवेंताक सेरवली आनी ती कॉवेंतांत तिका तिची स्पीड आशिडा आसली कश्ट आसले तरी तिचो वेळ संपूर्ण तरान बोपय सक्रामेंता मुखार ती करशिता आपणाकच देवाक संपूर्ण तरान समर्पण दिता देखून जेजू तिका दैवीक काकुतीचें दर्शन दिता तें दर्शन ती तिच्या आध्यात्मीक त्या निर्देशकाक सांगता आसतना तो निर्देशक तिका एक पिंतूर सोडोवंक सांगता
तिका बरें सोडोंक कळनातल्या वेळा एका कलाकारा लागीं वचोन जें कितें ती दर्शनान पळयता त्या कलाकाराक सोडोंक सांगता आनी तो सोडयता. आनी आज आमकां त्या दैवी काकुतीचें पिंतूर भोव मोगाचें जालां, भोव नावार्थीक जालां. तिणें दैवीक काकुतीचें दर्शन आनी त्या दैवीक काकुतीच्या दर्शना वेळार देवान दिल्ले संदेश तिणें एका डायरीन बरें बरोवन दवरल्या. सांत जुवांव पावल दुसऱ्याक तें मोगाचें जावन आसलें. देखून 2000 इसवेंत म्हणजे आतां 26 वर्सां पयलें 2000 इसवेंत पास्का फेस्ताच्या उपरांतल्या आयतारा बाबसाहेबान मारिया फाउस्तिना कोवाल्सीक सांतीण म्हणून पासारले मातनी दैवीक काकुतीचें फेस्त स्थापन केलें. अशें दैवीक काकुतीचें भक्तीपण सगळ्या संवसारार विस्तारलें. म्हाका तरी विशेश तें मोगाचें जावन आसा. हांवें इल्लो वेळ मेळ्ळ्यार दैवीक काकुतीचें तें मागणें हांवें म्हणचें. सगळ्यो तेर्स करूंक वेळ मेळनातल्या वेळार केवल ती पयलेंचें सुरविल्लें मागणें आनी एक ती मागणी आसा ल्हानशी एक फावटी हांवें सांगची. तितल्यान म्हाका देवाचे दैवीक काकुतीचो, देवाच्या संरक्षणाचो, देवाच्या कृपेच्या झरीचो, देवाच्या हाजरपणाचो संतोश म्हाका विशेश तरान अनुभव जाता. तुमकांय जाता आसतलो न्ही. देखून सदां न्हीच आमी दैवीक काकुतीचो तेर्स म्हणटा. सकाळीं दनपरां सांजेर हांव कितले पणी सांगल्यार मोगाचें म्हाका दैवीक काकुतीचो तेर्स सांगून म्हाका पुरो म्हणलें जायना. आनी देवाचें उतर तेंच म्हणटा देवान आमचे वयर दाखयल्या त्या व्हड काकुतीचो आमी उगडास करन देवाक मानताच आसली एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन आमकांच आमी देवाक समर्पण दिवचें. एक जिवें आनी पवित्र बलिदान म्हळ्यार कितें? जिवें म्हळ्यार मोगाचें न्हू. आमी केवल उतरांनी देवाची दैवी काकूत मागून घेतल्यार पावना, देवाचो दैवी काकूतचो तेर्स केल्यार पावना. आमी आमचें सगळें जिवीतच देवाक भेटोवन दिवचें. म्हणजे हांवें म्हजे दोळे देवाक भेटोवन दिवचे. कित्याक हे दोळे ह्या संवसारांत जायते संगती पळोवंक आशेतात, पूण हांवें म्हणचें सोम्या हे दोळे हांव तुका समर्पण दिता. ते पवित्र कर, ते भाग्यवंत कर. जें कितें तुका मानवता तें मात्र हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयचें. म्हणजे दोळे हांव समर्पीत करता, म्हजे हात हांव तुका समर्पण दिता, म्हजें काळीज हांव तुका समर्पण दिता, मन हांव तुका समर्पण दिता, म्हजे कान हांव तुका समर्पण दिता, म्हजी सगळी कूड माथ्यातान पांयां पर्यंत म्हजे पांय आनी सगळे तुका समर्पण दिता, म्हजी चिंतना म्हजी भोगणां तुका समर्पण दिता. मात न्ही जें कितें हांव वापरतां जावं पुरो म्हजें मोबायल या म्हजें बायक, म्हजें कार या म्हजें तुमकां आसा तें घर जागो, तुमकां आसा तें काम, तुमकां आसा तें संबंद काजारी जिवीत, या भुरगीं बाळां, या आवय बापूय, या अवकारी जिवीत, या तुमकां आसा तें बिजनेस, व्यापार वैभट, शेतां भाटां सगळें सोम्याक आमी समर्पण दिल्ल्या वेळार आमी देवाक मानता तसलें जिवें आनी पवित्र बलिदान आमी जाता. तेन्ना आमच्या जिवितांत देवाची दैवी काकूत एका व्हाळा बरी, एका आवरा बरी आमच्या जिवितांत व्हाळोन येता. तेन्ना म्हाका उडास येता. ह्या दिसांनी लुकास म्हणलो एकलो भाऊ इज्रायलांत हांव म्हाका एक साक्ष धाडटा. ताचो पूत सारको शिकनातलो. ताजी पतीन केदां आळे ताका सांगतली पुरपुरतली पूत शिकना, सांगलें आयकना म्हणून. PUC करचो भुरगो. देखून तो भाव लुकास ताच्या पत्नीक दैवीक रित्र मंदिरांत वचोंक सांगता. ताच्या पुताक दुयेक हाडून ती हांगासर आयिल्ली. पुता विशांत ती सांगून आसली आनी पुता खातीर मागोवंक सांगून आसली. आनी त्या वेळार हांवें तिका म्हळें दैवीक हक्कचो तेर्स म्हणून हांवें तुज्या पुताचेर वांजेलो जर करता आनी मागता म्हूण पुताक केल्लें कावन्सिलींग कर मागोवन, दुये खातीर मागोवन, तुज्या खातीर मागोवन जाता आसतना दैवीक हक्कचो तेर्स सांग म्हणलें हांवें. ती 11च्या घडी वेच्या वेळार म्हणटा फादर म्हाका एक अपेंडिसायटीस दूख आसा, डाक्टरांनी ऑपरेशन करीचें म्हळ्यार 2 दिसां उपरांत ऑपरेशन आसा, तें ऑपरेशन बऱ्या तरान जावचे खातीर माग. हांवें मागता म्हळें आनी तिका म्हळें दैवीक हक्कचो तेर्स म्हूण कितलें बरेंपण जाता पळय. ती पाटी वता आसतना दैवीक हक्कचो तेर्स म्हणून गेली की मागणें करून गेली. आनी घरा गेल्या उपरांत दुसरे दिसा ताका बगलें आपूण आनी एका डाक्टर लागीं विचारता हे सर्जरी जावची, विशेश जावन तांचे फॅमिली डॉक्टर आसा. देखून ती फॅमिली डॉक्टर लागीं गेली. सगळे रिपोर्ट्स दाखयस आसतना फॅमिली डॉक्टर म्हणालो आमी परतून येयले टेस्ट आनी पुरा करया, आमी परिक्षांनी करया म्हणटा. परिक्षा करून जाल्या उपरांत तो डाक्टर म्हणालो की तुका अपेंडिसायटीस तितले कांय ऑपरेशन सर्जरी करच्या बरी नासना, तुका सर्जरीची गरजच ना. आनी त्या डाक्टरान तरी वखदां दिली आनी ती संपूर्ण तरान बरी जाली. तिका सर्जरीची गरजच पडली ना. प्रेज द लॉर्ड. ती देवा घर आनी हो लाभ दिता. आनी ती म्हणटा दैवीक हक्कचो तेर्स सांगून सुरू केल्या पण तिचो पूत जायतो बदलला. घरांत माया मोग आयला, घरांत संतोष आयला, गोब आयला, मध्ये व्हरतो माया मोग एक वट आयला. म्हाका दैवीक हक्कची आशिर्वादां बेसांवां कितलीं जावन आसा. एक भयण ग्लॅडीस बॉम्बेत न्हू, तिका आनी तिच्या घोवा मदें झगडें आसलें, मनस्ताप आसलो. देखून जायते ती कश्टाली, दुखांत आसली, बेजाऱ्यांत आसलें. तितल्यान खंतीन बेजाऱ्यांत आसतना कामाक सारकें वचोंक जायना, ह्या कामाच्या जाग्यार सारकें काम करूंक जायना, कामय होगडायलें. त्या वेळार दैवीक रित्र मंदिराक ती
उलो करता आनी तिच्या खातीर विनंती करूं. आनी उपरांत तिका साध्य जाता ती हांगासर येवन रेतेर करून गेली आनी ती म्हणटा हांगासर येवन रेतेर करून गेल्या उपरांत देवाची दैवी काकूत भरपूर तरान तिका तिच्या जिवितान मेळ्ळी. तिका संतोष आयलो, समाधान आयलो. घोवान तिका घात केलो तरी, विश्वासघात केलो तरी, घोवान तिका जायते कश्ट दिले तरी ती म्हणटा जेजू तिच्या सांगात आसलो. आनी ती म्हणटा जेजू म्हजो सासणीक पती, सासणीक खरेंच म्हज्या सांगात आसा. ह्या जिवितान मात न्ही, सासणाच्या सासणाक हांव जेजू सांगात जियेतें. तिका धैर्य आयलें, तिच्या तोंडार हांसो आयलो, आनंद आयलो आनी ती उतरां सदांच खुशाली जा, कळनासतना माग हर एका घडीतांनी देवाक अर्घांदी हें तिणें निरंतरी सांगूंक सुरू केलें. त्या प्रमाणे ती तिणें जियोंक सुरू केलें. ती म्हणटा पयलें आसल्याचें की कितल्या की चड सांबाळाचें आनी बरें काम तिका मेळ्ळें, बरें पोजिशन तिका मेळ्ळें आनी आपुरब्यान ती काम करना आसा. आनी ती म्हणटा देवान म्हजेर सर्ग उक्तकन आशिर्वाद केला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. असलीं कितलीं आशिर्वादां बेसांव हांवें तुमकां सांगीत मोगाच्यानो. रोमाल्डीन म्हणलो म्हण हांगासर येतलो, ताच्या जाग्यार तो म्हणटालो देंवसाराचे उपात्र आसा, सैतानाचे उपात्र आसात. त्या जाग्यार गेल्यार शांती समाधान ना, जीव घात करीचे म्हण बघता. ताका आयज समाधान ना, ताच्या बायले समाधान ना, ताच्या आवय बापायक समाधान ना, ताच्या भुरग्यांक समाधान ना. तसल्या जाग्यार तो आसलो मोगाच्यानो. देखून तो हांगासर एक रेतेर करूंक आयलो. त्या रेतेर वेळार तो म्हणटा ताका मेळ्ळो संदेश दैवी कसो तेर्स म्हण. हांगातान गेल्या उपरांत ताणें हांगासर बेंजार केल्लें मीठ, आगमेंत आनी सगळें वेलें मात न्ही, थोडी रेलीक आनी कुरीस वेले ताचे की चड दैवी काकुचे भक्तीपण. तो म्हणटा घरा गेल्या उपरांत सदां न्हीत ताच्या तोटांत काम करता आसतना दनपारां 3 वरां दैवी काकुचो तेर्स म्हण सगळ्या जाग्यार भोंवन बेंजार केल्ले मीठी घालतलो, आगमें शेणयतलो आनी देवाचे दैवी काकुती मागतलो. आनी तो म्हणटा सोकास संपूर्ण तरान त्या देंवसराच्या सैतानाच्या उपाद्रांतान त्या बंदडीतान संपूर्ण तरान सुटका मेळ्ळी. ताच्या तोटांत बरें ताका बेळें जावंक जालें. त्या माडार या माडयांत या ताच्या भाताच्या गाद्यांत जावं दी, या ताची तरकारी जावं दी आनी ताका बरें मोल मेळ्ळें. आनी तो म्हणटा म्हज्या जाग्यार आतां देवाचेच आशिर्वाद आनी उजवाड आसा. परतून आमी देवाक ताळयो पेटोवन देवाक अर्घान ह्यो लाभ दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून म्हाका देवाची दैवी काकूत नियाळ कर, ताका मानता तसलें जिवे आनी पवित्र बलिदान जावन आमकां आमी समर्पण दिवया. देखून सदांच खुशाली जावया, खळनासतना मागया, हर एका घडीतांनी देवाक आमी अर्घान ह्यो लाभ दिवया. आमच्या दैविक रितीन मंत्राचो कन्नड कंतराचो बूक जावन आसा दैविका मधुर गीतेಗಳು. हिम नंबर E27 पेज नंबर 78. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ.
पातयेन विस्वास दवरून विविध त्या सांग बसत आमी मागया जेन्ना दिवस आचरशितात तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी तांकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा 1000 वार्षिक दिवस आचरशितल्यांक पळय हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी जन्म दिवस आचरशितात क्रिस्टन रोड्रिगस बीजे रोझलिन डिपेन्ना बोरिविली 25th बर्थडे चेरिल डिसोजा गोरेगांव वेस्ट आविल नाझरेत शंकरपरा उडपी 27th बर्थडे ऑफ जेसन डी अल्मेडा कुवेट 17th बर्थडे ऑफ रिशा डिसोजा दुबई वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ वसंत आणि मारिटा फर्नांडीस बँगलोर देवाकर गाणी होगलाप दितात फाउस्तीन पिंटो शिरवां पॅट्रिक लुईस कुवेट संपूर्ण तरान गुण जाल्ल्या पासत बरी भलायकी मेळ्ळेल्या पासत ग्रेटा डिसोजा दुबई बरें हे काम मेळ्ळेल्या पासत जेसन कुवेट जायतीं आशिर्वादां बेसांव मेळ्ळेल्या पासत बरी भलायकी मेळ्ळेल्या पासत बरें काम मेळ्ळेल्या पासत एडन अल्मेडा चकाला जर्मनींत कामाक खातीर विजा एक्सटेंड जाल्ल्या पासत देवाकर गाणी होगलाप दितात कॅनडांत परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत IELTS एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत तशेंच OET एग्जामांत ती पास जाल्ल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराची तयारी जावन वय लोन पास जाल्ल्या पासत घराचें काम पंता पावन आसा देखून सगळे अडकळी आसले घराचें कामाचे अर्द्यार रावुरलें एका बिल्डरान या कॉन्ट्रॅक्टरान काम करतल्यान सोडलें पूण आतां परतून तें काम मंदरसूंक साध्य जाल्ल्या पासत व्हड एक बँकाचें लोन काडिल्लें घर पंता पावोवच्याक तितल्यार शिपा वयलें काम गेल्लें पूण आतां परतून नवें बऱ्यांतलें बरें पयलींचें चड सांबाळाचें काम मेळ्ळेल्या पासत मरणांतीक पिडेंतले मोगाच्या मनशांक देवान निवारलेल्या पासत आस्पत्रेंत आसलो तो बरो जावन घरा येयल्ल्या पासत मोर्सो आसलो वाचल्या पासत त्या अवघडांतल्या देवान निवारलेल्या पासत जाग्याच्या समस्या इत्यार्थ जाल्ल्या पासत जागो भाव भयणी मदें मोगान वांट जाल्ल्या पासत देवाक अर्गांनी होगलाप दिता देखून आमी म्हणया अर्गांनी होगलाप तुका समया जेजू अर्गांनी होगलाप तुका समया आतां आमी विविध त्या सांव पासत आमी मागया प्रभाकर बस्तराय हाका ताज्या उजव्या पांयाक रायट लेग एंकल जॉयंट इंजुरी आसा ताणें गूण जावच्या खातीर किलपाडी मुल्कीचो तो मागोवंक उलो दिला ताज्या पासत आमी मागया तशेंच बरें काम मेळच्या पासत पर्ल पिंटो बँड्रा इश्ट तशेंच जागो इकून वेच्या पासत बऱ्या मोलाक आनी लोन फारीक करूंक वेहिकलाचें लोन फारीक करूंक साध्य जावचें पासत बेलतांगडीतावन मागोवंक उलो दिला आज ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रासो हांगासर येतलो 24 वरांचें मागणें आसतलें तें मागणें बऱ्या तरान जावच्या खातीर ब्रदर प्रकाश डिसोजाचेर आनी ताच्या टिमाचेर देवाचें आशिर्वाद आमी मागया ब्रदर टी.के. जॉर्ज भरोनाथ आनी संपूर्ण तरान बरें जावच्या खातीर मागया फादर अनिल डिसोजा पक्षिगिरे सांजुत देवाच्या पुण्यक्षेत्राचो रेक्टर बाप हांगासर तबादीक संभ्रामीक फेस्ताचे मेसाचें बलिदान भेटोवंक येतलो ताचेर आमी देवाचें आशिर्वाद मागया दैवीक रितमंतेच्या सर याजकांचेर स्वयंसेवकांचेर तशेंच हांगासर वावुरतल्या सर वावुराड्यांचेर दानी खातीर हितांची ताका पासत आमी मागया सर हांगासर वावुरतल्या पासत आमी मागया आनी सांगातास रातीचें जागरणाचें मागणें बऱ्या तरान जावचें पासत हांगासर ब्रदर एलियास कोयलो येतलो ब्रदर विन्सेंट फर्नांडीस केम्माणतावन येतलो आनी हांगासर संगीत वाजोवन खेळोवंक गायन गावंक जायतीं जाणां येतलीं सगळ्यांचेर देवाचें विस्नार आशिर्वाद आनी विशेश जावन विनवणेच्या सांद्यांचेर देवाचें आशिर्वाद आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मालकड्या पासून मागया देवातीन चार्ल्स कोल्यासो आनी कुटुंब दुबय सायमन पिंटो आनी एमिलिया पिंटो शिरवां जोसेफ आनी एमिलिया पिंटो शिरवां इमानुएल आनी कॉसेस डिसोजा मुदरांगडी डॉमिनिक आनी थॉमस डिसोजा मियार क्लारा आनी एंटनी लोबो गोरेगांव ईस्ट एलिजा आनी जॉन लोबो गोरेगांव ईस्ट मुंबय रिचर्ड सिक्वेरा गोरेगांव ईस्ट मुंबय लिली आनी जॉर्ज लोबो गोरेगांव वेस्ट मुंबय पीटर मोंतेरो सुरतकल लियोन पिरेरा नवी मुंबय सस्नाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशांचेर फांगोदी समाधानेंत विशय घेवन दी आमेन मरण पावल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मेन देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन आमी दिबी घालया बापूय सक्रांतल्या जेजू कडेन लागीं ते आशिर्वाद आमी जोडया ताका आमी म्हणया निन्नंते यारिल्ला निन्न ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ
तुमागे स्तोत्र सोम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटूच्या बलिदान स्तुती तुझी गायतावा मी तुरबेन दार भक्ती तुरबेन माना दयाळ बापोय तू आमचो दिमो काकुळती सो वेची शेळ्याक राखसो जातू राखनो आमचो बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आज आमी इगत मते सांगता एक महान सांतणीचें स्मरण करता ती महान सांतण आमच्याच काळार ती जल्मल्ली जियेली आनी देवाधीन जाल्ली आनी आमच्याच काळार तिका भाग्यवंत म्हणून परगडलें तिचें नांव जावन आसा मरिया फावस्तीन कोवाल्स्का म्हणून मरिया फावस्तीन कोवाल्स्का पोलंडांत जल्मल्ली तुमकां उडास आसूंक पुरो आदलो पाप साहेब जुआंव पावल दुसरो तोय पोलंडाचो जावन आसलो पोलंड युरोपांत आसा मरिया कोवाल्स्का तिचें नांव जल्माचें नांव हेलेना म्हणून जावन आसलें ती 1905 पोलंडांत जल्मल्ली एक भाग्यवंत आनी दुर्बळ्या कुटुंबांत ती जल्मल्ली त्याच कुटुंबांत 14 वर्सां वरेक ती व्हड जाली ल्हान ल्हान काम करन घरचें काम करन आनी 20 वर्सांच्या प्रायर ती काकुळतीच्या मायेचो भयणी एका मेळांत भरती जाली आनी थोड्याच तेंपा उपरांत तिणें आपल्यो शासनीक आंगवण्यो केल्यो आनी तिका 26 वर्सां आसतना जातना राती तिका जेजू स्वप्नांत आनी तिका उलोवंक मेळटलो तिचें दर्शन दुसऱ्या सिस्टरां कडेन सांगल्या वेळार ती सिस्टरां हांसतली खेबडायो करतले कितें तुका मात्र देव पळोवंक मेळटा गी आमकां कित्याक पळोवंक मेळना आमच्या वडिलां कित्याक जेजू राती येवन तिचे कडेन उलयना भारी मोसोर आसलो तिका मस्त कश्ट ते सोसूंक बगले आनी थोड्याच वेळान तिका पिडा सुरू जाली त्या पिडा वरवीं ती मस्त कश्टाली एका तरान पिडा एका तरान तांच्या कोवेन ताच्या सिस्टरांची दोगदवणी ह्या दोनीय मदें ती मस्त कश्टाली आनी जेजू लागीं केदाळाय आपले कश्ट ती सांगतली तिका जेजू दिश्टी पडलें पुरा तिच्या आत्मीक डिरेक्टराक सांगलें तो पात येलो आनी तो म्हणालो पळय जेजूचें तुवें कितें पळयताय तें बरें एक पिंतूर चडय कित्याक फावस्तीन पिंतूर चडोवच्यान तूं मस्त हुशार आसली आनी जें कितें तूं तुज्या दर्शनांत पळयताय तें एका डायरींत बरय तशेंच भगवंत फावस्तीनान केलें आनी तिणें व्हडली एक डायरी बरयली तिच्या अणभवा विशयांत तिच्या आनी जेजूच्या दर्शना वेळार कितें जालें तें पुरा तिणें बरोवन दवरलें भगवंत फावस्तीन आपल्या 33 वर्सांच्या प्रायर बारी ल्हान प्रायरच ती पिडे वरवीं आनी दुसऱ्या कश्टां वरवीं ती देवाधीन जाली मरून पावली 2000 वर्सां जुबिलेच्या वर्सान आमच्या फाटल्या आदल्या पापा जुआंव पावल दुसऱ्यान तिका पोलंडाक वचून तिका भाग्यवंत म्हणून परगट केलें आनी तिच्या नांवाक जे आमी दैवीक काकवळतीचो थेर्स म्हणटा
ते सगळ्यांनी सांगायचे म्हणून त्याने परगटले. आणि आज आम्ही समस्त देव एक काकुळतीचो तेच आमच्या घरांनी म्हणटा आणि आमकां देवाची काकुळत आमच्या जिणयेंत त्या तेसा वरवीं मेळटा. मागीर आमी ह्या मिसाच्या वेळार की फावस्तीन भगवंत फावस्तीनाच्या मजतेन आमकां देव आमच्या कुटुंबांत ताची काकुळत दिवची म्हणून ह्या मिसाच्या वेळार आमी मागया. थोडो वेळ आमी मौन रावया, आमची पथकां आमी उडास करया आनी देवा लागीं बोगसाणी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पत्की चोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारोवन सांगता. मनान चिंतून तोंडान तूं सारोवन वायट आदारोवन आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदांच सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. चोर पदवीदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पथकां बोगसून सशनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकुळत सुमिया काकुळत क्रिस्ता काकुळत क्रिस्ता काकुळत सुमिया काकुळत सुमिया काकुळत. प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, प्रितीमोगा आनी सोशनिकायेच्या गुणांनी नेटोवन भगवंत फावस्तीनाक तुवें श्रेश्ठ केली. तिच्या पुण्यानी मग्नाच्या धर्मान आमी आमचो दिसा दिसाचो खुरीस सोशनिकायेन उबारूंक आनी असो तुजो सदां मोग करूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्यांक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं थो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातवड चलयता सशनाच्या सशना. जोबाच्या पुस्तकांतलें वचप. तेन्ना जोबान सरस्वराक जाप दिवन म्हळें, तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच साध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. नेणारपणान देवीक मांडावळ आस्वस्त करता तो कोण वय म्हाका समजना तसल्या वस्तू विशीं म्हज्या गिन्याना भायर आसलेल्या वस्तू विशीं हांव उलयलो. तुजे विशीं कानांनी आयकून मात्र हांव तुका वळखतलो. पूण आतां म्हज्याच दोळ्यांनी तुका पळयलां देखून हांवें सांगलेलें तें हांव फाटीं काडटां आनी धुळींत आनी गोबरान प्राजीत करता. सरस्वरान जोबाच्या आदल्या दिसांचेर घाल्लें प्रास फुडल्या दिसांचेर चड आशिर्वाद घाले. ताचे कडेन 14,000 बोकरे, 6,000 खारीं, 1,000 बैलांची जोतां आनी 1,000 गाडवां आसलीं. ताका 7 पूत आनी तेगी धुवो आसली. तांचे मदल्या पयलेक जेमीन मा, दुसरेक केजिया आनी तिसरेक केरेन्हाफूक म्हूण नांव दिलें. सगळ्या देशांत जोबाच्या दुवा इतलो सुंदर स्त्रियो नातल्यो आनी तांच्या बापायन आपल्या पुतांक दिल्ले प्रमाणे तांकांय दायज्यांत वांटो दिलो. हाचे उपरांत जोब 140 वर्सां जियेलो आनी ताणें आपली भुरगीं आनी भुरग्यांची भुरगीं 4थी पिळगे पर्यंत पळयलीं. देवाचें उतारें. देवाचे उपकार. श्लोक. तुज्या मुखा म्हणसो परजळ सरस्वरा तुज्या साकराचेर फांकय. श्लोक. तुज्या मुखा म्हणसो प्रकाश स्वरा तुज्या साकराचेर फांकय. गिन्यानान आनी जणवाय म्हाका दी.
कित्याक तुज्या आज्ञाचेर हांव फातयेतां. म्हजेर कश्ट हानवरां आयल्यात ते बऱ्याकच पडले, कित्याक तवळ तुजी नियमां हांव शिकलो. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो परजोड सरस्परा तुज्या सक्राचेर पांकय. सरस्परा तुजी नियमान न्यायनितीची म्हूण आनी तुवें म्हजे दडलाय ते कश्ट दगद म्हाका फावो म्हूण हांव जाणा. त्याच तुज्या हुक्मेन सृश्टी सगळी बाळटा आनी सर आसतना तुजी सेवा करतात. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो परजोड सरस्परा तुज्या साकराचेर पांकय. हांव जर तुजो साकर तर म्हाका समजणी दी, तेन्ना तुजी खुशी म्हाका कळीत जातली. तुज्या उतरांचे उगडापण मोतीक उजवाड आनी साद्या काळजांचे हांव समजणी दिता. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो परजोड सरस्परा तुज्या साकराचेर पांकय. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सदैव तूं बापा सर्गा संवसाराच्या धन्या, कित्याक सर्गींच्या राजाचे गोट लनाक तुवें उगडायलाय. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सुरत पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांलुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. सोम्यान दडले ते 22-70 शीच संतोषान पाटी आयले आनी म्हणाले, सोम्या तुजें नांव काडल्यार देवसार सयत आमकां खाल जातात. जेजून ताका जाम दिवन सांगलें, अंथळा थावन जगलाणें पडलेले बरी सैतान पडोवन आपटाल्लो हांवें पळयलें. पळया, सरप इच्छू आनी दुस्मानांचे सगळें बळस पांयांथळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बाधक करचें ना. तरी पूण देवसार तुमकां खाल जाताच देखून तुमी संतोश पावनाकात. बगार तुमची नांवां सर्गी बरोवन आसात देखून संतोष पावा. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्याचेय संतोशान बरोवन म्हणालो, बापा सर्गा संवसाराच्या धन्या, जाणट्या आनी बुदवंतां थावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हजे अधीन केलां. पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशांत कळीत करूंक खुशी व्हरता तांचे शिवाय हेर कोणूच नेना. उपरांत शिसांतय परतून ताणें म्हळें, भागी धोळे तुमी देखतात ते देखतले, कित्याक हांव तुमकां सांगतां, सबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले, तरी तांकां तें पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंक आशिल्ले, तरी तांकां तें आयकूंक मेळ्ळें ना. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, 2 दिसां पयलींच्या वांजेलांत आमी आयकल्लें, जेजू 22-70 जाणांक लागीं आपयता, तांकां विंचता आनी ताका जो तो उपरांत त्या गांवांक वचोंक तयार करतलो त्या गांवांत ताका धाडटा. आनी त्या गांवांत तांकां धाडचे पयलें तांकां थोडे सत्राय सांगता
आणि ते सतराय जावन आसतली सुण्या वाकट्या मदें तुमी शेळये बरी चला. चिरी जावं बुती जावं वाणो जावं व्हरी नाकात. वाटेर कोणायकी सलाम करूंक रावा नाकात. खंयच्या घराक तुमी वेतात गी त्या घराक समाधान दिया. ताणें दिल्लें खाया आनी पियेया. ताणें तुमकां येवकार स्वागत दिनातल्यार तुमच्या पांयांक लागिल्ली धूळ समेत तुमी थापोडा. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें की ते 72 जण गांवान गांवान भोंवून फाटीं जेजू लागीं आयले. ते धांवून येवन जेजू लागीं म्हणाले, जेजू मेस्त्री देवसार समेत आमकां खाल जातात. म्हणून ते जोड उलोवंक लागले, संतोशान एका तराची गर्वान म्हणूंक लागले. जेजू तांकां सांगूंक लागलो, न्हय तुमी व्हडलीं व्हडलीं कामां केल्यांत देवसार तुमकां खाल जाता ह्या विशयान तुमी संतोश पावचे न्हय. बगार तुमची नांवां देवान सर्गार बरोवन घाल्यांत ह्या विशयांत तुमी संतोश पावचे. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी ही बरी कामां करी जाय. न्हय आमकां होगळीक मेळटा म्हणून, न्हय आमकां शाबासकी मेळटा म्हणून, बगार ही बरी कामां केल्ल्या वरवीं आमी देवाक होगळीक पाठयता म्हणून. उडास आमी दवरया. जडतेच्या दिसा अखरेच्या दिसा जेजू म्हणटलो, येया तुमी म्हज्या बापाचें आशिर्वाद घेतिल्ल्यानो. कित्याक हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें. हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पियोवंक दिलें. हांव परको आसुल्लो तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो. हांव उक्तो आसुल्लो आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें. हांव पिडेंत आसुल्लो आनी तुमी म्हजी जतन केली. सतच हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी म्हज्या ल्हाना भावांक केलें तें तुमी म्हाका केलें. जें कितें तुमी म्हज्या ल्हाना भावांक केलें, दुबळ्या धाकट्यांक केलें तें तुमी म्हाका केलें. अशें म्हणून देव धरतेच्या दिसा तुमकां सांगतलो. न्हय सांगतलो तुमी कितलीं कामां केलीं, केदी व्हडलीं कामां केलीं, कितलीं अजापां गेलीं, कितल्या लोकांक बरें केलें तें तुमचे कडेन विचारना. खाल तो विचारतलो, म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी कितें केलें तें म्हाका सांगा, तें म्हाका दाखया, तें तुमी म्हाकाच केलें. भगवंत मरिया फावस्तिना तिच्या मदतीन आमच्या कुटुंबांनी शांती आनी समाधान राज करून दी म्हणून आमी आयच्या मिसाच्या वेळार देवा लागीं मागया. भेटयता ही काणी बापा उण्या वायनाची, भक्तीन समर्पिता ही काणीक मोगाची. काणिका संगी भेटयता जिणी ही आमची, स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नेक्या पयसच्या दबाक सर्विस्पवर म्हणून घेव. सोरेस्वर आमच्या देवा, तुज्या भक्तां खातीर तुका आमी वाखाणूंक भक्तीपणी हो यज्ञ आमी तुका भेटयता. ताचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी ताचे वरवीं सटनाचें सूख जोडूंक आमकां पावय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्वर आमच्या देवाक धीन वासुया. वयश आमी करूंक पावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सष्णाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका धीन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ शेगुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजावन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा
नव्या बळान सफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुजे चडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. दळबारांचो सर्वेस्वर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासूत समर्पूंची. तेच परी जेवान जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दीन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटोया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नोग्या येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत चलतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदूतां आनी सर काळें तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकूणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमेन. आमच्या तरुणदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येव. तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस. आमकां थारलें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार.
दया करून ह्या जिवितांत सवच काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडणदारा जेजू क्रिस्तचे येणे बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सौर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कितें आरज वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें आमचे देवचे म्हाका पावना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. काळीज मुझे राखो नसा सोम्या तुझ्या येण्या पत्रे गाना लाले नसा तनिया तुका सेवच्या. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा भगवंत फावस्तिनाचे परबेच्या संभ्रमा वेळार तुज्या देण्यांनी तुवें आमकां दादोशी केल्याय. नितळ काळजांनी तुजी सेवा करूंक आनी आमचे देखीन आनी उतरान हेरांकी मोगान तुजी सेवा करूंक शिकोवंक जेजूच्या कुडी रक्ताचो आमकां सदां आदार दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वसन येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडुपकार दैविका कृतीक आमी वंदन करया. दैविका कृतीक आमी नमन करया. दैविका कृतीक आमी अर्घां दिवया. दैविका कृतीक आमी स्तुती करया.